फाउंडेशनाच्या वतीन हांव सगळ्या लोकांक पणजेकारांकूच न्हय पूण होळीची शुभेच्छा दिता। आमच्या मदीं आज आसा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, ते मुद्दम हांगा आयिल्ले आसा महालक्ष्मी देवीक पांयां पडूंक। आमचे सदांच हांगा एक प्रथा आसा की देवीक नाल दवरून आमी मागीर फुडें वता आझाद मैदानाचेर। हांव सगळ्या लोकांक आवाहन करता की तांच्यांनी मोठ्या संख्येन आझाद मैदानान येवन होळीची शुभेच्छा व्यक्त करची। सगळ्यांक रंग लावन एकतेचें प्रतीक आमी म्हणटा, होळी म्हणटा ते एकतेचें प्रतीक। तशेंच पणजी शिगमोत्सव समिती वर्सपद्दते प्रमाणे आज आमकां 37 वर्सां जालीं आमी सगळे एकतेन काम करतात। तो 5 दिसाचो आमचो कार्यक्रम आसा। तो 19 तारखेक सुरू जावन 22 तारखेक हांगा परेड आसतली। काही कारणांक लागून आमचो ट्रेडिशनल रूट अंदू आसचो ना, पूण फुडल्या वर्साच्यान परते आमी पणजे करतले। पूण अंदू कांपाल सेक्रेटरिएट, ओल्ड सेक्रेटरिएट ते कांपाल, तें हांव लोकांक सांगता की मोठ्या संख्येन तुमी येवचे, कारण खरी गोंयची कला आनी संस्कृती गांवां गांवांतली ह्या फ्लोटांतल्यान दिश्टी पडटा। चित्ररथ जे जाता, रोमटामेळ, लोकनृत्य हे पळोवन लोकांनी गोंयची खरी कला आनी संस्कृती वळख जावपाची जास्तीत जास्त भुरग्यांक तरणाट्यांक हाची गरज आसा। म्हणून सगळे एकतेन सगळ्यांनी फॅमिलीच्या फॅमिली येवन हांगा तो प्रोग्राम पळोवचो, ही म्हजी नम्र विनंती आसा। काल होलिका दहन जालें आनी आयज रंगपंचमीची सगळी धुळवळ, आनी आयज ह्या होळीचे बरें पर्वाच्या निमतान हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक रंगपंचमीच्यो शुभेच्छा दिता, परबी दिता। देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आयुश्य, आरोग्य, सुख समाधान मेळचें, सगळ्यांचे आर्थीक पाठबळ आनी बाकीचे सगळे गोश्टी सगळे मनोकामना पूर्ण जातल्यो देवा कडेन महालक्ष्मी कडेन मागता। आयज सकाळी स्थानीक ग्रामदेवता म्हणजे श्रीदामबाब हांकां नमन करून तांकां गुलाल अर्पून पयल्याच फावटी प्रदेशाध्यक्ष जाले नंतर श्रीयुत बाबा धेपो आनी पणजी शिगमोत्सव समिती हांचे बाब मंगलदास नायक आनी शांताराम हांचे म्हाका आपोवणें आशिल्लें। पयल्याच वर्सा ह्या आपोवण्याक मान दिवन मुद्दमून ह्या तांचे बरोबर शिगमोत्सवाक सहभागी जावपाक हांव येता। तांचें हांव कौतुक करता। तांची अनेक वर्सांची ही दीर्घ परंपरा आसा, त्या परंपरेक हांव मना काळजांतल्यान अभिवादन करता। आनी ह्या एका श्रीनिवास धेपो मुर्मू बाबा हाच्या अध्यक्षे खाला सगळे जाल्ले ताका ही पणजेची एवढी मोठी शिगम्याची मिरवणूक ही सबंद गोंयान भितर एक उत्स्फूर्तपणे अशें प्रतिसादान जाता। तिका सगळ्या लोकांनी सहभागी जावचें अशें आवाहन करता। आनी परतून एकदा होळीच्यो रंगपंचमी धुळवळीच्यो परबे दिता। सगळ्यांनी आझाद